म्हादयक लागून आमी चालू केल्ले त्याच्या अंडराची प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेता। सगळे जाण जाणात की गोंयांत म्हादयचो विशय हो कितलो इम्पॉर्टंट आसा आनी हो कितली वर्सां चल्ला। फ्रॉम 1989 हो विशय गोंय आनी कर्नाटक हेंच्या मदीं चल्लेलो आहा। हेका लागून कितलीशी आंदोलनां हेच्या पयलीं जाली, कितलेशे प्रोटेस्ट आनी कर्नाटका सायडीन ते जावन मागीर ट्रायब्युनलान केस पावली, सुप्रीम कोर्टान पावली, प्रवाह जाले, हे सगळे जाले। हेच्या मदीं कर्नाटकाक म्हादय दिवपाची प्रॉमिस ही बीजेपीचो होम मिनिस्टर अमित शाह हेणे हेच्या पयलीं बेळगांवच्या मिटिंगेक केल्ली आसा। आमची गोंयची म्हादय कर्नाटकाक ऑलरेडी ह्या बीजेपीन विकपाचो प्लॅन केल्लो आसा आनी कर्नाटका गव्हर्मेंट जो काँग्रेसचो गव्हर्मेंट जो कर्नाटकान आसा तो म्हादय डायवर्ट करपाक लागून नेटान काम करीत आसा, ताका बजेट एलोकेशन दीत आसा, लोकांक लँड एक्विजिशनाचे नोटिसीस धाडीत आसा, कॉन्ट्रॅक्टर फायनल केल्लो आसा, फक्त एका परमिशनाक ते रावले आसा। आतां हे सगळे जाले आसतना आमी सदांच सांगला की हे काँग्रेस आनी ही बीजेपी हे दोनूय मेळोन आमची म्हादय जी आसा ही म्हादय ते काबार करतले। हे दोगूय जाण मेळोन आमच्या म्हादयचे उदक जे आसा ते कर्नाटका दितले, हे आमी पयलींच सांगलेले आहा। आमी हेय सांगलेले आहा की जो मेरेन नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीज गोंयांत रूल करतले, जो मेरेन गोंयांत नॅशनल पॉलिटिकल पार्टींचो सरकार, गोंय एक एक्सपेरिमेंटल लॅब म्हणून तांकां लागून आसलेले। गोंयचे लोक आनी गोंयची जनता आसा हांकां सगळ्या दर्जान पळोवपाचें काम ह्या नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी जेच्याय पयलीं करीत आसा आनी आतांय करीत आसा। आतां आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण इतलेंच की कालच्या डेटीर एक रिपोर्ट आमी पळयलो, एक न्यूज आर्टिकल आमी पळयले आनी आमकां एक शॉक कसो बसलो की हे कितें चल्लां काय म्हणून। आनी हो बीजेपीचे डबल इंजीन गोंयकारांक सामकोच फोंडान घालता काय हो प्रश्न आमकां पडलो। इतले जे म्हादय वाचयता आनी आमी डबल इंजीन आसा आमी गोंय प्रोटेक्ट करतले, म्हादय गोंयांक लागून दवरतले म्हणून जी नाटकां हे करता ही ह्या रिपोर्टान एक्चुअली एक्सपोज जाता आनी हे सगळ्या लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय। खुबश्या लोकांक अजून खबर ना की त्यांच्या नळाक जे उदक येता, स्पेशली नॉर्थ गोवा ऑलमोस्ट सगळे उत्तर गोंय जे आसा सगळ्यांच्या नळाक जे उदक येता ते म्हादयचेच उदक आसा। लोकांनी जाणीव नसल्या कारणान खुबश्या लोकांक म्हादय डायवर्ट जाता हेची सिरियसनेस खबर ना, पूण नळाक उदक नासता तेन्ना ते मात रडटात, बोळ मारतात, पीडब्ल्यूडीचेर धरणां व्हरतात। आता हीच परिस्थिती आसा जेन्ना अजून एक्चुअल डायवर्जन जावंक ना, पूण जेन्ना एक्चुअल डायवर्जन जातले तेन्ना विचार करा की कितें जातले ते। आनी हे डायवर्ट करपाचे जो स्टेप्स आसा ते बीजेपी एक पावल फुडें फुडें मारीत आसा आनी सिस्टमॅटीक पावल मारता। सिस्टमॅटीक हे गोंयची म्हादय कर्नाटकाक दिवपाचो प्लॅन करता आनी कर्नाटकान त्याचो पॉलिटिकल बेनिफिट आपल्या बीजेपीक कसो जातलो इतलेंच ते चिंतता। आता कालचो जो रिपोर्ट येयलो जो हिंदुस्तान टायम्साचेर एक रिपोर्ट येयलो त्या रिपोर्टान क्लियर कट तेंच्यांनी म्हटलें, तुमकां रिपोर्ट दाखयता की ह्या रिपोर्टान कालचो रिपोर्ट आसा हिंदुस्तान टायम्स तुम्ही पळोवपाक शकता मे 12, 2025 हितून हेडिंग आसा कर्नाटका's प्लॅन फॉर डायवर्टिंग महादय रिवर won't have much impact on Goa। कोण म्हणटा? NIO सायंटिस्ट, NIO हायड्रोलॉजिस्ट, जे उदकाची स्टडी करता पळय ते सायंटिस्ट। NIO आसा गोंयांत, सायंटिस्ट काम करता गोंयांत, रावता गोंयांत आनी रिपोर्ट कोणा वाटेन करता? कर्नाटका वाटेन।
NIO कोणाच्या अंडर येता? सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या अंडर. हे त्यांचे हेडक्वार्टर, गोंयांत त्यांचे हेडक्वार्टर आसा आणि आज ते रिपोर्ट करता. आता हो रिपोर्ट त्यांच्यानी कित्याक केलो? हो रिपोर्ट त्यांना कोणे सांगलेलो करपाक? कित्याक आमच्या गोंयच्या सरकारान, बीजेपीच्या सरकारान एक दीस पासून कोणाक सांगना की NIO आम्ही रिपोर्ट करपाक सांगला, नाल्यार NIO रिपोर्ट तयार करता म्हणून म्हादयचेर, ह्या रिव्हर डायव्हर्जनाचेर केन्नाच तेंच्यांनी उल्लेख करूंक ना. ना गव्हर्नर स्पीचान हेचो मेन्शन जावं, ना सीएमाचे स्पीचान हेचे केन्ना मेन्शन जावं, ना केन्ना प्रेस कॉन्फरन्स जावं, ना केन्ना WRD मिनिस्टरान हे लोकांक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन केन्ना सांगूंक ना. म्हादय जर डायवर्ट जाली आनी गोंयचेर हेचो इम्पॅक्ट पडचो ना म्हटल्यार कितें? फ्रॉम 1989 आमचे गोंयचे सायंटिस्ट, गोंयचे एक्सपर्ट पॅनल हेंच्यांनी कितलेशेच रिपोर्ट दिल्ले आसा की गोंयचेर इफेक्ट कितें जातलो तो, गोंयच्या इकोलॉजीचेर, गोंयच्या उदकाच्या अवेलेबिलिटीचेर, गोंयच्या फ्लोरा एंड फॉनाचेर, गोंयच्या न्हंयांचेर, नॅव्हिगेशनाचेर, एग्रीकल्चराचेर, प्रत्येक गजालीचेर कितें इफेक्ट जातलो सविस्तर दिल्लो आसा. आनी आमचो सरकार जो 20 कोटी मोडून एडवोकेटांक थंय धाडटा ते झगडटा की इफेक्ट जातलो म्हणून. सरकारूय आपले रिपोर्ट दिता की इफेक्ट जातलो म्हणून. बट सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे जी एजन्सी आसा NIO ते गोंयान आसा आनी ते सायंटिस्ट रिपोर्ट दिता की इफेक्ट जावचो ना म्हणून. ही कितली एक सिरियस गजाल आहा. आमकां तरी दिसता ही गोंयच्या मातयेचेर केल्ली गद्दारी. आमच्याच जमनीन रावन आमचे म्हादयचे उदक पिवन ही NIO गोंयकारांकडे गद्दारी करता. हो आमचो डायरेक्ट आरोप आसा. ते सायंटिस्ट आसूं ना कोणूय आसूं, जेन्ना फायट हे जे व्हडले बॅटल इतली वर्सां गोंयकार झगडटा, आमच्या एक्झिस्टन्साची लढाई आसा, म्हादयक आमी आमची आवय मानता आनी हे सायंटिस्ट हो रिपोर्ट करता. हो रिपोर्ट करपाक तांकां सांगले कोणे? आनी हो रिपोर्ट शॉकिंगली हो एक 65 पेजीस हो रिपोर्ट जो आसा, हो रिपोर्ट 2024 पब्लिश जाता. 2000 एप्रिल 2024 ह्या दिसा तो एक्सेप्ट जाता, पब्लिश जाता. आणि हो सरकार एक उतर पासून काढून ह्या रिपोर्टाचे. जेन्ना हो काल हिंदुस्तान टाइम्साच्या वेबसायटीचेर त्यांच्या पोर्टलाचेर जेन्ना येता तेन्ना आमकां कळटा की असो असो रिपोर्ट जाला म्हणून. त्याच्या पयलीं हो सरकार ह्या रिपोर्टाचेर जाप सुद्धा काडिना. आणि सदांच म्हणटा की आमी म्हादय वाचयतले, आमी म्हादय वाचयतले. डबल इंजिन. कसले डबल इंजिन? हेच ते डबल इंजिन. हे डबल इंजिनाचो एक विंग हे NIO जे गोंयान बसला, गोंयचे उदक पिता, गोंयच्या मातयेर रावता, गोंयचे जेवण जेवता, आनी तेच सायंटिस्ट हांगा गोंयकारां वांगडा गद्दारी करता. आनी गद्दारी करपाक तांकां कोणे सांगला? आमकां दिसता ह्या बीजेपीच्या वयल्या इंजिनान सांगला ही गद्दारी करपाक. बेश्टोच रिपोर्ट तयार जावपाक शकना. आनी जर जावपाचो आसलो जाल्यार सरकारान सगळ्यांक सांगपाक जाय आसलें की असो असो रिपोर्ट आमी तयार करता. जे असेंब्लीन अजून मेरेन केन्ना डिस्कस जावना. आनी म्हाका दिसता तो हाऊस कमिटी आसा म्हादयची, तेतूनय हो डिस्कस जावना. ह्या रिपोर्टाचे हेडिंग आसा द वॉटर बजेट ऑफ म्हादय रिवर एंड इट्स इम्प्लिकेशन फॉर द इंटरस्टेट डिस्प्यूट, जो 28 एप्रिल 2024 ह्या दिसा तो एक्सेप्ट जाता. अर्थ सिस्टम सायन्स हे जे जर्नल आसा हितून तो पब्लिश जाता. हे सायंटिस्ट 3 जाण आसा, के अनिल कुमार, डी शंकर आणि के सुप्रीत. के अनिल कुमार, डी शंकर आणि के सुप्रीत हे तिनूय सायंटिस्ट जे हायड्रोलॉजिस्ट आसा हे सांगता की गोंयचेर इफेक्ट जावपाचो ना. ते दोनूय कलसा आणि बंडुराचे आपल्या भाशेन ते स्टडी केला. तेंच्यांनी स्टडी करून तेंच्यांनी हो रिपोर्ट दिला. ते म्हणटा की कलसा जो आसा
कलसाचे जे रिवर डायवर्ट जातले तेतून इफेक्ट जातलो फक्त नॉर्दर्न पार्ट ऑफ म्हादय वायल्ड लायफ सेंच्युरी, फक्त नॉर्दर्न पार्ट. सकयल काय जावपाचें ना म्हणटा, नेव्हिगेशनाक प्रॉब्लेम जावपाचो ना, म्हादय काय प्रॉब्लेम जावपाचो ना, इंटरटायडल काय प्रॉब्लेम जावपाचो ना, हे सगळे तेंच्यांनी थंयसर मेन्शन केल्ले आसा. फक्त वयल्या जाग्याचेर मातसो इफेक्ट जातलो म्हणून. बंडुराचे जर रिवर डायवर्जन जालें, ते जर जेन्ना डायवर्जन जालें ते म्हणटा तेचो मात सुद्दां इफेक्ट जावपाचो ना गोंयचेर, कसलोच इफेक्ट जावपाचो ना. जाल्यार ही कसली स्टडी, ही कोणाक लागून केला आनी ही गद्दारी कित्याक? गोंयच्या लोकांचेर ही गद्दारी कित्याक? आनी हे जे तिनूय नॉन गोवन सायंटिस्ट, हांव म्हणटा नॉन गोवन जे सायंटिस्ट आसा, मुद्दाम म्हणचे पडटा अशें ह्या सायंटिस्टांक आमी नॉन गोवन हे बी म्हणपाक शकना, बट हांव तांकां नॉन गोवन म्हणटा कित्याक ह्या मातयेचो मोग तांकां ना, ह्या मांडवीचो ह्या म्हादयचो मोग तांकां ना म्हणून ते रिपोर्ट करतात आनी गद्दारी करतात. आनी आमची म्हादय हे कर्नाटकाक दिवपाक लागून हे डॉक्युमेंटेशन स्ट्रॉंग करतात, कर्नाटकाच्या वाटेने डॉक्युमेंटेशन करतात. आनी आमचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हेचेर ओगी आसा, WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हेचेर ओगी आसा. कित्याक ओगी आसा? 2024 हो रिपोर्ट येता आनी हे ओगी आसा. हेचो मिनिंग इतलोच आसा की हेंकां म्हादय ह्या काँग्रेसच्या सरकाराक कर्नाटकाक व्हरून विकपाक जाय, ह्या कर्नाटकाक व्हरून दिवपाक जाय आनी आमकां गोंयकारांक फोंडांत घालपाक जाय, लिटरली फोंडांत घालपाक जाय. तुम्ही गोंयचे जमनी काढले दिल्लीकारांक विकले, गोंयचे उदक काढले कर्नाटका विकले. आता गोंयची एर पासून तुम्ही काडटा, न्यूक्लियर प्लांट हाडून गोंयांत सामकेच लोकांक फोंडांत घालपाक सोदता. म्हणजे सामके काबार, जमीन गेली, उदक गेले आनी आता हवाय गेली, वारोय गेलो. ही गोंयकारांक करपाचें तरी कितें गोंयांत? कसलें डेव्हलपमेंट आनी कसलें डबल इंजीन? ते आपल्या रिपोर्टान थोडे सोल्युशन्स दिता की कितें करपाक शकता. बंधारा बांदपाक जाय, चॅक डॅम्स बांदपाक जाय, हे बांदपाक जाय, कर्नाटका सायडीन आनी कितें करपाक जाय. अरे इतली वर्सां तुमी खंय न्हिदलेले? 1989च्यान आसा, तुमचे NIO कितली वर्सां थंय आसा, जाल्यार तुमी खंय न्हिदलेले? हो रिपोर्ट कित्याक तुमी तेन्ना करूंक ना? आतांच ती कित्याक तुमकां जाग येयली? कसल्या कारणान तुमकां जाग येयली? आयज गोंयचे लोक आमचे तेंचे उदक तुम्ही काढल्यात आनी व्हडल्या व्हडल्या मेगा प्रोजेक्टांक डायवर्ट केल्यात. तुम्ही ते आमच्या गोंयकारांक बायलां जी बाबडी उदकाक लागून वळवळटात, रातची 2 जायसर जागी रावतात, सकाळी फांतोडेर 4 उठतात, उदक काडून PWDच्या दारार वयतात, झरे सोदता, बांयो सोदता, तळी सोदता, टँकराच्या वाटेक रावतात आनी तेंचेर तुम्ही हेजो इनजस्टीस कित्याक म्हणून करता? ह्या बीजेपीचे गोंयकारांनी कितें वायट केल्लें बीजेपीक सांगपाचें तुमकां सरकार दिलें. 25 वर्सां न्हिदलोलो MP दिलो, जो फक्त भजनात करीत आसा, हेका काय पडलेलें ना. आनी तुमी आमच्या ह्या बायलांचेर वा गोंयच्या जनतेचेर अत्याचार ही बीजेपी कितें करता? कसलो राग काडटा? आनी हो गोंयचेरूच कित्याक राग? फक्त आमी एक ल्हान स्टेट म्हणून, एक डिस्ट्रिक्टाचो जागो म्हणून आमचो हाफ ऑफ बेलगाम डिस्ट्रिक्ट, इतलोसो आमचो 20 लाखाचें पॉप्युलेशन म्हणून आमकां केअर ना म्हणून, काय आमचे जे पॉलिटिशियन आसा जेका निवडून आमी हाडला हे भाड्याक पडलात, एजंट जाला म्हणून? कित्याक आमचेर अत्याचार? आनी ह्यो NIO हांगा पिकनीक करपाक हांगा सुशागाद हांगा रावतात, ऐशो आराम करतात, दीसभर सी व्ह्यू पळयतात आनी तुमी असलो रिपोर्ट करतात आनी गोंयकारांक दितात. वयल्यान तुमी सांगतात काय इफेक्ट जावचो ना म्हणून. अरे बाबा, गोंयांत उदक आसा काय ना हेची पयली स्टडी करा, काढा एक रिपोर्ट आनी सांगा गोंयच्या सरकाराक की कन्स्ट्रक्शन बंद करा म्हणून, गोंयकार मरता म्हणून, वळवळटा म्हणून उदकाक बंद करा म्हणून सांगा, काढा रिपोर्ट. तो रिपोर्ट काडपाक तुमच्या कडेन ताकद ना मरे? कित्याक ना? कित्याक तुमची ट्रान्सफर जातली, तुमी तुमच्या गांवांक वयतले, आमी हांगा मरतले. हे नॉन गोवन जे सायंटिस्ट आहा पळय, हे कोण अनिल कुमार बिमीर कोण आहा पळय, हे आपल्या गांवांक वयतले, रिपोर्ट करतले आनी हे फोंडांत पडचे ना. हेची बायल भुरगीं सुशागाद बॅकपॅक करतली, गोंयांत जर रावताले वयतली आपल्या गांवांक, तमिळनाडू वयतली, आंध्र प्रदेश वयतली, आनी खंय वयतली? आमी खंय वयतले? आमी गोंयकार खंय वयतले? हो जो अत्याचार हो गोंयकारांचेर चल्लाय, गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आयज जे तुमी वोट मारतात, आयज जे हेंच्या फाटल्यान तुमी नाचतात, हो सरकार तुमकां कसो काळोखान दवरता आनी आमची म्हादय, आमची आवय ही कशी कर्नाटकाच्या काँग्रेस सरकाराक दिवपाक आयज ते वांगडा हे डबल इंजीन म्हणजे ट्रिपल इंजीन, हे ट्रिपल इंजीन कशें वावरता म्हादय व्हरपाक आमच्या पासून, हे लक्षांत दवरा. आयज तुमच्या नळाक जे उदक येता, परते रिपीट करता, तुमच्या नळाक जे उदक येता ते म्हादयचें उदक. आनी ही म्हादय जर ना
जाल्यार तुमचे कितें हाल जातले ते विचार करा. आयच्या दिसा तुमच्या नळाक उदक ना, एक वर तुमकां उदक येता, कोणाक पयल्यान येतात, बेरलां भरची पडटात, आनी कितें तो भरून दवरचें पडटा. खूब गजाली आहा. आनी तुमी सिरियस जर ना आनी हेंच्या फाटल्यानूच जर तुमी नाचले, हे दिसभर तुम्ही पळयतात पत्रेकार कशे पत्रे मारीत आसा, रोड वायडनिंग करीत आसा, मेगा प्रोजेक्ट येत आसा, लक्झरी विलाज येत आसात, फ्लॅटांची फ्लॅटां येत आसा, बिल्डिंगेचे बिल्डिंगे येत आसा. हे कोणान एनआयएमएचेर स्टडी केला, गोंयच्या उदकाच्या अवेलेबिलिटीचेर स्टडी केला, गोंयांत कितले कितले उदक आसा आनी कितले कन्स्ट्रक्शन येवपाक जाय, गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी कितली आसा हेचेर ते हायड्रोलॉजिस्टांनी स्टडी केला, गोंयचे ग्राउंड वॉटर कितले डिप्लीट जाले हेचेर स्टडी केला, सरकाराक बरयला की बाबा कन्स्ट्रक्शन बंद करा म्हणून बरयला. आणि तुम्ही हो रिपोर्ट दिता की कर्नाटकाक उदक दिले, म्हादय गेले, कांयच जावपाचें ना, नो इम्पॅक्ट. नो इम्पॅक्ट म्हणले कितें? म्हणजे हेच्या पयलीं जे गोंयचे आमचे सायंटिस्ट आसले, लायक आमचो डॉक्टर नंदकुमार कामत आसलो, जो आमच्या वांगडा TFM मुवमेंटान आसा, तेणी येदे व्हडले पेपर बरयल्ले आसा, तेणी येदो व्हडलो रिसर्च केल्लो आसा, एक्सपर्ट पॅनल जे तेन्ना फॉर्म जाल्ले तेंच्यांनी रिपोर्ट दिल्लो आसा. म्हणजे ते सगळे पिशे, ते अनपड, ते कांयच शिकोवंक ना. म्हणजे गोंयच्या सायंटिस्टांक व्हॅल्यू ना. हे सगळे भायले आसले, हे आमकां डिक्टेट करतले कितें गोंयांत जावपाक जाय ते, गोंयचे मातयेर रावतले, गोंयचे उदक पितले, गोंयचे जेवण घेतले, आपल्या गोंय भुरग्यांक गोंयांत इस्कॉलाक घालतले, कॉलेजीक घालतले, तांकां परते गोंयान कामां दितले. हे रेव्होल्युशनरी बॉन्ड्स कशेंच खोपोवन घेवचे ना. हे सरकार बीजेपी कितलोय ट्राय करू, आमी तांकां एक्सपोज करीत रावतले. आनी हे काँग्रेस जे सरकार जे तेंचे डबल इंजिन जे कर्नाटक सिंगल इंजिन जे कर्नाटका आसा, जे डबल इंजिन वांगडा मेळोन काम करता, हे दोनूय नॅशनल पार्टी गोंयकारांक सोंपोवपाचो फूल षडयंत्र हेंच्यांनी केल्लो आसा. गोंयची म्हादय विकून गोंय काबार करपाचो हेंचो प्लॅन जाल्लो आसा. ते म्हणटा न्युक्लियर प्लांट काडलो, कर्नाटकाचो हांगलो हरियाणाचो चीफ मिनिस्टर येयलो आनी तो सांगता, आतां पावर मिनिस्टर तो सांगता कितें न्युक्लियर प्लांट गोंयांत घालतले म्हणून. हांगा 20 किलोमीटर कारवार हांगा एक प्लांट आसा, हांगा गोंयांत तुमी प्लांट घालतले. गोंयांत आयज जागो सादे युनिव्हर्सिटी घालतले जागो ना. सगळे डोंगर काबार केल्यात तुमी, सगळे प्लॅटो काबार केल्यात तुमी, आनी तुमी न्युक्लियर पावर प्लांट हांगा घालपाक सोदता. कोणाक लागून, कित्याक लागून? कितें प्लॅन आसा तुमचो? म्हणजे गोंयकारांक सापूच ह्या जमनी वयल्यान नश्ट करपाचे चिंतले काय तुमी सिस्टमॅटिकली टुरिझम काबार केले, सिस्टमॅटिकली तुम्ही मायनिंग काबार केले, सिस्टमॅटिकली गोंयच्या नुस्तेकारांक तुम्ही काबार केले, सिस्टमॅटिक गोंयच्या टॅक्सीकारांक तुम्ही काबार केले, सिस्टमॅटिकली गोंयचे बाजार तुम्ही काबार केले. प्रत्येक गजाल जी गोंयची आसा ती तुम्ही सिस्टमॅटिकली काबार केली. रिजन कितें की तुमकां गोंय हें काडून भायल्या लोकांक विकपाक जाय, गोंय काडून कर्नाटकाक विकपाक जाय, गोंय काडून दिल्लीकारांक विकपाक जाय, गोंय काडून सगळे आख्या इंडियेत जितले लोक आसा तांकां काडून विकपाक जाय आनी आपले राजकारण करपाक जाय. हेकाच लागून सो हेचो आमी निशेध करता. ह्या सायंटिस्टांनी असली गद्दारी जी केल्या हे आमकां खूब वायट दिसली. ही गद्दारी जावपाक जाय नासली ह्या मातयेक लागून, आनी असल्या टायमार तरी हो रिपोर्ट आवट जावपाक जाय नासलो. आनी हो रिपोर्ट आवट जर जावपाचो आसलो आनी ह्या सरकाराचो लिपोवन कित्याक धरला, ही ह्या सरकाराची व्हडली चूक आसा आनी हे व्हडले षडयंत्र आसा. सो आमचो इतलोच आरोप आसा ह्या सरकाराचेर. आयज हे प्रूव जाता, आयज हे एक्सपोज जाता की हो सरकार म्हादय विकपाक लागून पेटलेलो आसा. कर्नाटकाचो काँग्रेस सरकार म्हादय घेवपाक लागून पेटलेलो आसा. आनी दोनूय हे नॅशनल पार्टी, जे ए टीम आनी बी टीम आसा, हे गोंयकारांक काबार करपाक दीस रात वावरत आसा. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी सांगचे की तेंचे जेन्ना आतां हे इतले दीस म्हादयचे हाऊस कमिटीचे मिटिंग्स जाले ना, तेंच्या कडेन कितें ह्या रिपोर्टाचे कॉरस्पॉन्डन्स येयला काय ना आनी हेचे डिस्कशन जाला काय ना, मागता विरेशा कडेन सांगपाचें. सगळ्या प्रेस भावांक येवकार. आयची जी प्रेस आसा, आमचो आरजीपीचो प्रेसिडेंट मनोज परब जो एक जिओलॉजिस्ट आसा आनी तेका पूर्णपणे जाणीव आसा हे जे म्हादयचे जे षडयंत्र गोंयांत चल्लेले आसा ती FFM मुवमेंट टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंट जो आसा हेजे अंडर प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेता. आनी जशें मनोजान एक्सप्लेन केले पूर्णपणे हो जो सरकार बीजेपी सरकार आनी दुसरे सायडीन काँग्रेस सरकार जो कर्नाटकान आसा, हे दोन्ही सरकार मेळोन कशें गोंय सोंपोवपाक सोदता, गोंयकारांक काबार करपाक सोदता आनी गोंयचो जो उदक आसा हे उदकाचे कशें निसंधान करपाक जाता. म्हणजे फुडल्या पिळगेक आमकां कांय उदक उरची ना हेजी खात्रीपणान म्हणजे कशेय भशेन हें दाखोवंक सोदता. आमी जेन्ना काल जो रिपोर्ट आसलो जो टायम्स ऑफ इंडियान येयलो, जो रिपोर्ट एनआरचो रिपोर्ट पब्लीश जाल्लो केन्ना
जो एक्सेप्ट जाल्लो 28 एप्रिल 2024 म्हणल्यार 1 वर्स जाले 1 वर्स हो जो रिपोर्ट आसा हो पब्लिश जालो तो एक्सेप्टूय जालो आनी ओपन प्लॅटफॉर्मार येयलो. जेन्ना कालचो टायम्स ऑफ इंडियाचो आर्टिकल येयलो तेन्ना आमी पासून शॉक जाले. एक शॉकिंग म्हणल्यार एक सामको धोकादायक कित्याक त्या रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेले की जे इम्पॅक्ट आसा जो डायवर्जन समज जालो कंसा बंदराचो प्रोजेक्टाचो म्हादेय डायवर्जन समज जालो जाल्यार त्याचो इम्पॅक्ट जो आसा तो गोंयचेर व्हडलो पडपाचो ना. हे 3 सायंटिस्ट मेळून गोंयचो निसंधान आनी म्हादयचो निसंधान करपाक फुडें सरलेले आसा. अनिल कुमार, डी शेखर आनी तिसरो जो आसा तो सुप्रीत हे हायड्रोलॉजिस्ट म्हणटा आनी हे एक रिपोर्ट केला तेंच्यांनी जशें मनोजान तुमकां सगळ्यांक एक्सप्लेन केल्लें आसा की हो रिपोर्ट घेवन ते फुडें गेले तेंच्यांनी पब्लीश केलो सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन पावयलो. पण स्टेट गव्हर्मेंट जो गोंयचो गव्हर्मेंट डबल इंजिन बीजेपी सरकार सेंट्राक आनी गोंयांत आसा. आमी जेन्ना म्हादय बाबतींत एसएमएन उलयताले तेन्ना आमकां कॅलस करताले आमकां घेवन बसनासले. मुख्यान म्हाका याद आसा जेन्ना हांवें जी सजेशन दिल्ली ती आयकोपाक पासून फाटीं सरले आनी म्हाका भायर वचूंक घातलो. जो विधानसभेच्या हितूनच्यान जेन्ना आयज हो जो सरकार आसा तो टोटल एक्सपोज जाल्लो. गोंयच्या सरकारान ह्या एनआरएक जागो दिलो गोंयकारांचो जागो ह्या एनआरएक दिलो की कितें तरी बरें जातलें कितें तरी रिसर्च येतली गोंयच्या बाबतींत खूब कितें बरें जातलें आनी गोंय आतां व्हडलो इन्स्टिट्यूट हांगा स्थापीत जालो. पण आयज हो इन्स्टिट्यूट फक्त गोंय विकपाक उठलेलो आसा आनी गोंयची म्हादय न्हंय जी आसा जो रिसोर्स प्रत्येक नॉर्थ गोंयचो जर प्रत्येक गोंयकार यूज करता उदक जे आसा ते यूज करता पिता जगता आनी हे एनआय वचून म्हादयचेंच उदक पिता. कित्याक ओपाच्यान जे उदक येता ते आमच्या तिसवाडी तालुक्यात येता आनी थंय तिसवाडीन दोनापाल एनआय येता. आतां इतलें आसून पासून जेन्ना येलो रिपोर्ट येयलो जेन्ना आमचो डिमांड केलो की एका खंय ना खंय आमकां हाऊस कमिटी ही हाडपाक जाय हाऊस कमिटीचो बैठक जावपाक जाय आनी हाऊस कमिटी स्थापीत जाली. चेअरमॅन WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर जालो आनी हाऊस कमिटीचो मेंबर. मात एक सांगपाक सोदता की हाऊस कमिटीच्यो 2 मिटिंग्यो जाल्यो. पयलीं स्टार्टिंगूच एक मिटींग आनी मागीर आनी एक मिटींग आतां लेटेस्ट स्टेजीन आफ्टर 1 इयर एक मिटींग जाली. आनी ह्या दोनूय मिटिंगेन हेजे एकूय पॉयंटान सांगूना की असो एनआयचो रिपोर्ट आसा असो एनआयचो रिपोर्ट टेबल केल्लो. सायट इन्स्पेक्शन जाय आमकां वचून पळोवपाक जाय की थंय म्हादय हितून कलसा बंदरा डायवर्जन मेंबर आमकां रायट आसलो की थंय वचून पळोवपाक. जेन्ना आमचो चेअरमॅन जो WRD मिनिस्टर जावं बाकी कमिटीचे मिटिंगेक पावले ते रिजेक्ट जाले क्लियर कट रिजेक्ट जाले की आमी हें करपाक दिवपाक शकना. मागीर मिनिस्टराचो स्टेटमेंट येयलो की आमी हें चॅलेंज करतले. अरे बाबा WRD डिपार्टमेंट करता कितें जो WRDचो सीई आसा तो करता कितें कित्याक ह्या तो व्हडलो समज रिपोर्ट आवट केल्लो एक नॅशनल इन्स्टिट्यूटान आनी त्या इन्स्टिट्यूटान रिपोर्ट आवट केल्लो जाल्यार ह्या WRD डिपार्टमेंटाक आजून पर्यंत खबर ना कितें. कित्याक हो रिपोर्ट तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान टेबल करपाक जाल्लो हेजेर डिस्कशन जावपाक जाल्लें की असो रिपोर्ट जो आसा तो येयल्लो आसा. ह्या रिपोर्टाच्या अंडर तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की गोंयांक इम्पॅक्ट जावची ना. करोडांनी पयसो आमचो गोंय सरकार सुप्रीम कोर्टात एडवोकेटान दिता थंय वचपाक लागून चॅलेंज म्हाजी आवय हेका आपूण कांयच करपाक जावपाक दिवची ना. सो हे आवयक जेन्ना हाजो व्हडलो दाग लागता चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक खबरूच ना काय कितें. हितून क्लियर कट जाता की हे दोन्ही डबल इंजिन जावं तो सेंट्राचो बीजेपीची म्हादय जी आसा ती विकपाक उठलेली आसा आमचे उदक जे आसा ते विकपाक उठलेले आसा आनी ते सायडीन काँग्रेसीचो सरकार जो सरकार बजेट एलोकेशन करता तो सरकार ते म्हणटा की म्हादय आमचे कडेनूच आसा आनी आमकां जाय तशें आमी यूज करतले. सो हे सरकार दोन्ही म्हणल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंट अलॉंग विथ स्टेट गव्हर्मेंट दोन्ही स्टेट गव्हर्मेंट हे सगळे मेळोन गोंय काबार करपाक सोदता. एवरी टायम आमी सांगता की दिल्ली सरकार जो आसा दिल्लीच्यान हांगा रिपोर्ट धाडटा तुमी जाय ते एक्सेप्ट करा जाय ते सोपया आनी काबार करून उडया. एक वाटेन जेन्ना प्रवाह कमिटी स्थापीत जाली
प्रवाह म्हणले आणि खूप हॅपी म्हणजे सीएमाचो जेन्ना असेंब्लीन बसून सांगतालो सीएम प्रवाह जाल्या प्रवाहाचेर आमकां विश्वास आसा आमी अशें करतले तशें करतले. अरे खंय गेले ते प्रवाह कमिटीचे? एकूय कमिटीन प्रवाह कमिटीन बसून आवटूच करूना की बाबा असो रिपोर्ट येयलो आसा म्हणून. ह्या रिपोर्टान हे इतलो डेंजरस खतरनाक म्हणल्यार म्हणू शकता खतरनाक असो रिपोर्ट आउट केल्लो आसा जितून गोंयाक मातूय इम्पॅक्ट ना. रिसंटली एक रिपोर्ट आउट जाल्लो तितून गोंयचो जो उदकाची एवेबिलिटी आसा ती ग्राउंड वॉटर एवेबिलिटी 40% डिप्लीट जाल्ली आसा म्हणून सांगले. आणि असे कितलेशे रिपोर्ट आसा गोंयचे सायंटिस्ट कितलेशे रिपोर्ट आउट करता कितलेशे सेंट्रल रिपोर्ट्स आउट जाल्ले आसा की गोंयाक वॉटर एवेबिलिटी कमी जाल्ली आसा. हांगा कॅरिंग कॅपॅसिटी वाडलेली कॅरिंग कॅपॅसिटी अजून पासून आतां पता ना म्हणल्यार कितले जाण येता कितले जाण वयता कितले लोक रावता हे कांयच ना. कितली कन्स्ट्रक्शन जाला अर्बनायझेशन कशें जाला हे कांयच ना. मात तुम्ही हाडून हाडून गोंयचे तकलेर गोंयचे मातयेर हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून सोपूंक सोदता. कालचो जो खट्टर तो आनी येयलो तेणे आनी स्टेटमेंट केलो की न्यूक्लियर पावर प्लांट जो आसा तेचो आमी विचार करतले तो विचार हाडपाक सोदता आमी जो लागीं कारवार डिस्ट्रिक्टान न्यूक्लियर पावर प्लांट आसा. म्हणल्यार एवरी टायम हो बीजेपी सरकाराचो कोण ना कोण एजंट येतलो. हांव एलेज करपाक सोदता हो खट्टर जो आसा तो एजंट जाल्लो आसा बीजेपीचो आणि तो एजंट हांगा आमच्या माथ्याक ठोकूंक सोदता की बाबा हांगा तुमी न्यूक्लियर प्लांट हाडा आणि जो गोंय आसा तेंय सोंपया. कोळसो हाडलो तुमी म्हादय डायवर्ट केली तुमी हे सायडीन कन्स्ट्रक्शन चालूच आसा मेगा प्रोजेक्ट येत आसा अर्बनायझेशन करीत आसा आमच्यो न्हंयो विकून सोडल्यो. आता प्रत्येक गोष्ट तुम्ही येता येता सेंटराच्यान येता दिल्लीच्यान येता हांगा एजंट कशे आणि ठोकता गोंयकारांचेर आणि गोंयकारांक ओगी तकली मान हालोवची पडटा. कारण फक्त ह्या सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक लागून ह्या दिल्लीच्या पार्टीक लागून जावं ती बीजेपी आसूं जावं ते काँग्रेस आसूं कित्याक प्रत्येक फावटी आमचेर गद्दारी केल्ली आसा फाटीक सुरी तोपलेली आसा. आणि समज नासले नाल्यार हे खरें म्हटल्यार सीएमान आउट करपाक जाय आसलें नाल्यार जो आमचो हाऊस कमिटीचो चेअरमॅन म्हादय हाऊस कमिटीचो चेअरमॅन जो आसा तेणेन आउट करपाक जाय आसलें. पण हे कोणानूच आउट करूंक ना. हे लिपोवपाचो षडयंत्र जो आसा ह्या सरकारान गोंयच्या सरकारान केल्लो आसा आणि हेचो आमी पूर्णपणान निशेध करता. आणि हांव लेटरूय बरयतलो जी म्हादय हाऊस कमिटी आसा बींग अ मेंबर हांव लेटर बरयतलो की हेजे क्लियर तुमी कित्याक आउट करूंक ना कित्याक गोंयच्या जनतेक हे तुमी लिपोवन दवरिल्ले आसा. आणि सीएमान मेन म्हटल्यार सीएमान हेजे क्लियरिफिकेशन दिवपाची खूप गरज आसा. कित्याक आयज अशें दिसून येता की ह्या सरकाराक गोंयकारांचे मातूय पडलेले ना. अर्बनायझेशनाच्या नांवान गोंयची डिलिंग चालू आसा गोंय कशें विकपाचें गोंयकारांक कशें सोंपोवपाचें आणि ह्या भायल्यांक विकपाचें. हे भायले सायंटिस्ट येता गोंयांत आणि आपणाचे रोखटोक दिता थंय वयल्यान कितें तुमकां एजंटाचो डिलिंग येता डील जाली फायनल जाली सेटिंगां जालें सोंपलें. विधानसभेन तुमी सेटिंग करपाक दिना आणि हे कितें चल्लां गोंयांत सध्या. सो हेचो आमी पूर्णपणान निशेध करता आनी असलें हे जे सद्याक चल्लां हितून आमी गोंयकारांक एकूच आव्हान करता गोंयकारांनी चिंतूंक जाय. गोंयांत उदकाचो प्रमाण कितलो देंवलो आसा लोकांक कितले त्रास जाता उदकाक लागून आमी पळयता कितल्या लोकांक सफर जाता. लोक आमकां फोन मारता आमकां सांगता आनी पीडब्ल्यूडीचेर हरताळ करता सगळें चालूच आसा. पण तरी पूण ह्या सरकाराक मातूय पडलेलें ना. तांकां फक्त जाय कितें वयल्यान कितें येता वयल्या इंजिना कडल्यान कितें आन्सर येता तो घेतलो आनी फायनल. गोंयच्या लोकां कडेन मातूय विचारपाचें ना गोंयकारां कडेन मातूय विचारपाक सोदिना. आनी समज अशें आसलें ना खरें म्हटल्यार गोंयकारां कडेन मिटींग घेवपाक जाय लोकां कडेन मिटींग घेवपाक जाय प्रत्येक ग्रामसभेन हें येवपाक जाय आसलें. हें कांयच जाल्लें ना. आनी हितून एक फायनल जे आसा फायनल वेडिक्ट आसा क्लियर कट दिसता की गोंय हें काबार करपाचो षडयंत्र हो बीजेपी सरकार रचलेलो आसा. आणि ऍड करपाक सोदता की ह्या रिपोर्टान हें बरयलां की गोंयचे जे आता तुम्ही सगळे जाण जाणा गोंयांत एक एग्रीकल्चर पॉलिसी ह्या सरकारान हाडलेली आसा ही एक बरी गजाल आसा. आमी एप्रिशिएट करता की गोंयांक एक एग्रीकल्चर पॉलिसी जाय आसली. आता ती फक्त पॉलिसी मेरेनूच उरला हें प्रूव जाला. ती पॉलिसी फक्त कागदाचेरूच आसा. कित्याक फाटींच तुम्ही पळयला ह्या 4-5 दीस पयलीं डेल्टिनाचो जो आयपीबीचो प्रोजेक्ट आसा तेचो 3 लाखा वयर जो जागो आसा धारगळे तो कमांड एरियान पडटालो तो त्याच्या कमांड एरियांतल्यान तेंच्यांनी काढलो. पॉलिसीन बरयला की कमांड एरियेन जो जागो येतलो नाल्यार एग्रीकल्चर जो जागो आसतलो तो दुसऱ्या पर्पजाक यूज करपाक दिवचे ना म्हणून पॉलिसीन बरयला. आता पॉलिसी हालींच 2-3 महिन्या पयलींच रिलीज जाल्या आउट जाल्या. रोखडेच
त्याचे उल्लंघन आसा ते जाल्ले आसा। आणि आता ह्या रिपोर्टान ह्या एनआयओ सायंटिस्टाच्या रिपोर्टान कितें बरयला की गोयच्या शेतकऱ्यांक जे ते पावसांत जे दुसरे क्रॉप काडटा, राबी क्रॉप काडटा ऑक्टोबर ते मार्च मेरेन, ते तांकां कमी करचे पडटले म्हणून, जे म्हादय डायवर्ट जाता ते कमी करचे पडटले। म्हणजे तेका कितें तेका पडलेले ना, गोयचे शेतकार जगो, गोयचे शेतकार मरो तेंका पडलेले ना। ते भायले जे सुपर मार्केटान पोतयो येता ते घेतले, खातले, जेवतले, पगार बी लाखांनी आसा, करोडांनी बँक सेव्हिंग आसा, फॅमिली सेक्युअर आसा, सगळे सेक्युअर आसा, गांवां व्हडले बंगले आसा, हांगा व्हडले क्वार्टर्स आसा, तांकां अजिबात पडलेले ना। ते सांगता आमी आमचे राबी क्रॉप आसा ते कमी करपाक जाय। इतल्या लेवलचे षडयंत्र हे गोंयकारांक वांगडा सध्या जाता। रिजन सिंपल, अजून थोडे लोक ह्या बीजेपी सरकाराच्या फाटल्यान गोंयांत पट्टे घालून घरांत उदक नासले तरी, दोनांक रातचे उदक भरपाक उठचे पडले, चारांक उठचे पडले तरी गोंयांत पट्टे घालून ह्या बीजेपीच्या पॉलिटिशियना फाटल्यान, त्यांच्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान प्रचार करपाक भोंवता, त्यांच्या मिटिंगेक खुर्च्यो गरम करपाक भोंवता, त्यांच्या मिटिंगेक गर्दी करपाक भोंवता, त्यांच्या मिटिंगेक ते बटाटवडे आनी चिकन सामोसा कितें मेळटा ते खावपाक आजून वयता। आनी तेका लागून आयज ह्या बीजेपी सरकाराची मस्ती चल्ले। जो मेरेन लोक ह्या बीजेपी सरकाराच्या पॉलिटिशियना वांगडा भोंवपाचे बंद करिना, ह्या नॅशनल पॉलिटिकल पार्ट्यांच्या पॉलिटिशियना वांगडा भोंवपाचे बंद करिना, तो मेरेन गोंया वांगडा अशीच गद्दारी जायत रावतली। कित्याक तेंच्यांनी गोंयकारांक लायटली घेतलेले आसा। गोंयकार म्हणजे एक फकाणा, गोंयकार केन्ना उरपाचो ना, गोंयकारांक कांयच पडलेले ना, गोंयकार मेलो, गोंयकार मरता जाल्यार सुद्दां तो आवाज काडपाचो ना, अशें तेंच्या तकलेन फीट जाल्लें आसा। कित्याक आमकांय दिसता की जेन्ना कोविडान 3,500 लोक गोंयांत मेले, कितलेशेच आमी जाणा, कितलेशेच घरातले जेन्ना ऑक्सिजन ना म्हणून मेले, तेंचे फॅमिली मेंबर या बीजेपी वांगडा इलेक्शनाक भोंवताले। म्हणजे कितले वायट गजाल। म्हणजे हेच्या वयल्यान सरकार तांकां कित्याक सिरियस घेतलो, आमकां गोंयकारांक कित्याक सिरियस घेतलो तो जाणा। मेलो जाल्यार सुद्दां एक दर 6 म्हयने इलेक्शन आहा, 6 म्हयन्यान सगळे विचारतले आनी तेच लोक आमच्या फाटल्यान मागीर हिंदुत्व वाचोवपाक आनी कसले रिलीजन वाचोवपाक आनी कसले अजेंडाच्या फाटल्यान आमच्या फाटल्यान गोंयांत पट्टे घालतले आनी स्लेव्स कशे भोंवतले। पार्टी आमी हेचो निशेध करता आनी आमचो एमएलए जशें तेणी सांगला हाऊस कमिटीक तो बरयतलो लेटर आनी हेचे डिस्कशन आहा ते फुडल्या असेंब्लीकूय आमी तांकां करपाक लायले। देव बरें करूं। कितें क्वेश्चन? थँक्यू। या थँक्यू। अपोज करतलेच न्हू। आमचो जागो दिल्लीकारांक गेलो, उदक कर्नाटकाक गेलें, आतां उरला फक्त एर। आतां ती आमी खावपाची ना, ती क्लीन एअर क्लीन तरी उरोकूच ना, ती आसा तरी ती आमकां खावपाक मेळपाक जाय। गोंयांत जागो खंय आसा? हांगा कारवाराक म्हणजे ऑलमोस्ट गोंयच्या बॉर्डरी वयल्यान 40-50 किलोमिटराचेर ऑलरेडी थंयसर कायगा न्युक्लियर पावर प्लांट आसा, तो जाता। मागीर थंयसर जैतापूर रत्नागिरीन एक प्लांट तयार जाता ऑलमोस्ट 100 किलोमिटराचेर। जाल्यार गोंयांत कित्याक हांकां प्लांट जाय? कसल्या कारणान? म्हणजे कितें करपाक तुमी सोदता? म्हणजे सामकें होलसेल रेटीन गोंय तुमी विकला ते विकला, फायनल आमकां सामकें डिस्ट्रॉय करून उडोवपाक सोदता तुमी। हेचो अपोज 100% जातलो, नो क्वेश्चन। हेतून 100% ह्या बीजेपीचे जे न्युक्लियर प्लांट जे घालपाचे जे स्वप्न आसा हें पुरे जावपाक आमी दिवपाचे ना। गोंयची जनता आसा, गोंयचे लोक आसा, हें जावपाक दिवपाचे ना। आनी सांगपाक सोदता जो काल खट्टर येयल्लो, त्याच्या हरियाणान आतां गोरखपूर न्युक्लियर पावर प्लांट जाता, प्रपोज जाल्लो आसा, काम चालू आसा। 29 तो हें जातलो। 2012-13 थंयसर खूबशे प्रोटेस्ट जाले, शेतकारांचे जमीन एक्विजिशन केले, तांकां सारखे पयशे मेळोंक ना, कमी पयशे मेळ्ळे। कितलेशे शेतकार थंय प्रोटेस्ट करताले आनी आमचो रिस्पेक्टेड एक जनरल व्ही.के. सिंग, तुमी सगळ्यांक नांव आयकलां आसतलें, जनरल व्ही.के. सिंग स्वता हो मुवमेंट लीड करतालो, हो प्रोटेस्ट लीड करतालो। म्हणजे विचार करा, एक आर्मी ऑफिसर तो प्रोटेस्ट लीड करतालो, शेतकऱ्यां वांगडा रावतालो, तांकां पासून आर्मी बॉर्डरीचेर झगडटा, तांकां आपल्या गांवांनी आपलो गांव वाटोवपाकूय झगडचें पडटा। अशी परिस्थिती बीजेपी सरकारान केल्ली आसा। सो थंय जेन्ना प्रोटेस्ट जालो, बीजेपी सरकार तुमी जाणा प्रोटेस्ट चिड्डून उडोवप, लोकांक डिवायड करप, लोकांक पयशांनी विकते घेवप, लोकांक लाठीचार्ज करप, लोकांक मारप, जेलीन घालप, हें सगळें गोंयांनी ते करपाक सोदताले। तेच्या पयलीं गोंयची जनता ह्या बीजेपीक तेंचे बॅग पॅक करून परते दिल्लीक धाडटली, इतली तरी आमकां खात्री आसा। देव बरें करूं।